कुडचडेच्या वेगवेगळ्या सुवातींनी अल्पवयीन चलयांचेर लैंगिक गैरव्यवहाराच्या प्रकरणाचेर भौशीक बोवाळ जालो. उपरांत दक्षिण गोंय पुलिसांनी 20 वर्सां पिरायेच्या सोहम सुशांत नायकाक अटक केली. मड्डेगाळ काकोडा हांगा रावपी कुडचडेच्या भाजपाच्या नगरसेवकाचो पूत हाका जागृत नागरिक आनी थळाव्या फुडाऱ्यांच्या जमावान पुलीस स्टेशनाचेर धाड घाल्या उपरांत ताब्यात घेतलो. 25 ते 30 अल्पवयीन चलयांचेर लैंगिक गैरव्यवहाराच्या प्रकरणात कुडचडे काकोडा पालिकेच्या नगरसेवकाच्या पुतान रानात आनी फ्लॅटात चलयांचो बलात्कार केलो आनी तांचे व्हिडिओ शूट करून तांकां ब्लॅकमेल केल्ल्याची घडणूक उक्ताडार आयिल्ल्यान थळावे आनी नगरसेवक पुलीस स्टेशनार जाप मागपाक पाविल्ले आनी खर कारवाय करपाची मागणी लेगीत केली. पुलीस निरीक्षकान बेगिनात बेगीन कारवाय करची ना जाल्यार कुडचडे वाठार बंद करतले अशी शिटकावणी लेगीत तांणी दिल्ली. अखेरेक कुडचडे पुलिसांनी सोहम नाईक हाका अटक केल्या. अजून तुमच्या थ्रू आमकां कळटा की सोहम नाईक म्हणटा की अरेस्ट केला आनी ही बरी गजाल की देर आहे दुरुस्त आहे डिले जाला पूण अरेस्ट केलो आनी मुखाल्ली फॉर्मेलिटी करपाक जाय आनी जे लिगल कोर्स कितें आसा तो फॉलो जावपाक जाय इतली आमची मागणी आसा. आनी आतां आमी काय सद्याक आमकां पीआय कडेन उलोवपाक जाय की आमच्या कडेन फॉर्मेलिटी करता की आपयता उलयता पडिल्ले पूण तांचे कडेन उलयता की आमकां सविस्तर म्हायती मेळटली. पण आमची एकच मागणी आहा जी जो क्रायम हांगा घडला तो व्हेरी सिरियस ऑफेन्स आसा. खुबशे कुटुंबां भितर इनवॉल्व आसा अशें आमकां आयकूंक येता. सो विक्टिमाक प्रॉपर तांची आयडेंटिटी डिस्क्लोज जायनासतना तांकां प्रॉपर न्याय मेळचो. कित्याक खूब जाणांनी भिवून केल्लें आसा, खूब जाणांनी नशेत केल्लें आसतलें, आमकां कांय ताची म्हायती ना. सो ती प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें, कसलेच पॉलिटिकल प्रेशराक तांणी बळी पडचो न्ही आनी विक्टिमाक न्याय मेळचो इतली आमची मागणी आसा. तेचे घालून जर आमी पळयत न्ही आमी त्या पोजिशनाचेर आमचे भुरगीं तातूंत इनवॉल्व आशिल्ले आमची परिस्थिती कशी आसतली. कोणूच विक्टीम आपूण जावन आनी त्या सोशल सेक्युरिटी मेळ्या शिवाय मुखार येवची ना हें सांगपाची गरज ना. विक्टीम भिल्ली आसतली, खंय मॅनेज केल्ली आसतली, तांकां एक आपल्याची लाज लज्जा म्हण आसता समाजा भितर आपल्याक कसो आमचो समाज असले चलयांक जपून एक्सेप्ट करनात. सो एक खंय तरी भंय तांचे भितर निर्माण जाल्लो आसा. एनजीओ थ्रू तांकां एक सोशल सेक्युरिटी कॉन्फिडन्स लेवल दिवनच बऱ्या तरेन हे मॅटर हाताळपाक जाय जाल्यारच विक्टीम उलोवपाक तयार जातली. ना जाल्यार विक्टीम्स अशें आपूण जावन पुलिसांक ताणी अपील केली येतली. खंयच्याच प्रत्येक कुटुंबाक आपली लाज लज्जा आसताच. ताका दिसता आपल्या चली लग्नाचें आसा, फाल्यां लग्न जावपाक जाय, फुडार आसा, सगळे विचार करतले. सो कोण आपूण पीआयन अपील केलें, डिवायसने अपील केलें, ती विक्टीमचो वांगा येवपाक ना. एनजीओ घेवन तांकां कावन्सिलींग करून तांची मनस्थिती अंडरस्टँड करून तांकां त्या तरेन हाताळपाची गरज आसा. विक्टीमाक कॉन्फिडन्स लेवल वाडोवपाची गरज आसा. जाल्यार तो विक्टीम उपलब्ध जातलो आनी ह्या जो ऑफेन्साक एक लास्ट कंक्लुडिंग आमकां कंक्लुजन मेळटलें. पयली गजाल म्हणल्यार हें दुर्दैवी जालां की मादेगाळ असली पवित्र स्थानांतल्यान हो भुरगो अशें करून वयर सरलो. हें पयलीं म्हणल्यार दुर्दैव. आनी 2-3 दीस जाले हांव खरें तरी म्हाका एक तरी न्हिदूय पडना आनी म्हाका अशें दिसतालें की हे फॅमिली ज्यो आसा तेंचे कडेन अशे व्हिडिओ हे भुरग्यां फुड्यान आसा ते फॅमिलीचेर कितें वयता काय म्हणून. पूण आयज आतां पीआय तुमचे कडेन कळ्ळां की पीआय सांगता की ह्या भुरग्यां नांव सोहम सुशांत नायक म्हणून. त्या हेजेर कळटा की मोरल ग्रावंड सुद्दां बापायन येवन अपॉलॉजी मागपा जाय अपॉलॉजी बापायन सुद्दां येवन बाबा हें आपल्याक चड करता हितून इक्वली जबाबदार आपूण म्हणून मागपा जाय. आनी नजर खंय आसलेली इक्वली भुरगीं जितली रिस्पॉन्सिबल आसता तितले पेरंट्सूय रिस्पॉन्सिबल आसा अशें म्हाका जाल्यार दिसता. हांव कोणी अशें करून मुखार येता जाल्यार आमचे कडल्यान फूल ताका प्रोटेक्शन प्लस नांव डिस्क्लोजर जायना आसतना त्या विक्टिमा आमचे सपोर्ट आसतलो, सिंपथी आसतली आनी तेजे बरोबर पावला पावल त्या विक्टिमाक आमी मुखार आसतले अशें म्हणून आमी हे काकोडेच्या मादेगाळीच्या लोकांचे उतर आसा सामके ठामपणान आमी विक्टिमा बरोबर रावतले. भिवपाची हांगा गरज कोणाकय ना. हे विक्टिमा जाल्यार कसलीय ना, आमी ठामपणान आसा. जेन्ना एक मनीस चुकता भुरगो तेन्ना तेका घरांतल्यान तांकां समजोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय ना तांकां प्रोत्साहन दिवपाचो. ते वारंवार जेन्ना ह्यो चुकी घडत गेल्यो तेजे कडल्यान आतां आमी ते मिडियान प्रेसा थ्रू आयकलतो खंयचे चोरये बांदगडी आहा लाकडाच्या हे ज्यो गोश्टी जाल्यो आनी ते सुटत गेलो ताका प्रोत्साहन मेळ्ळो हे गुन्हो आतां मोठो करपाक. तेन्नाच जर त्या भुरग्याक जर सारकी शिक्षा आनी त्या भुरग्याक योग्य ते जर हें मेळ्ळेलें जाल्यार ह्यो गोश्टी घडनासलेल्यो. आनी सत्तेचो पावर खंयूय उपयोग करपाक जायना. तुजे कडेन नशिबान तुमकां जर ती सत्ता मेळ्ळी आहा लोकांक काम करपाक वापरा ना हे अतसली लोकांची छळ करपा न्हू बायलांचे चेडवांचे. तुमकां आतां लोकांनी लोकप्रतिनिधी तुमकां लोकांनी निवडून दिल्ले हें करपाक जे लोक
जेन्ना तुमचे कडेन वेगवेगळी कामान वेगवेगळी परिस्थितीन लोक तुमचे फुड्यान कामां घेवन येता तेजो गैरउपयोग करपा लागून न्हू जाता शक्यतो त्या लोकांचो कामाचो सुटाव करा आनी योग्य तो तांकां न्याय दिया. तुम्ही लोकांचे गोरगरीब लोकांचो बायलांचो जावं चेडवांचो गैरउपयोग केलो आनी तांचो फायदो घेतलोसो जालो ह्या गोश्टीच्यान. तो सगळं लोकांच्या नदरे मुखार आमी जागृत सगळे जाण आमी एकठांय आयले आनी हें आमी एक पावल मारलें. आतां ती भुरगीं कितली एजीची कितें ताजे प्रमाण ताका ती सगळे सेक्शन लागतली. कायदो आपल्याला बाजू करतले. त्याच बरोबर लोक म्हणून आमी नागरीक म्हणून आमची जबाबदारी कितें. म्हाका दिसता प्रतितान काल मेमोरंडम पयलींच दिल्लो ताका सुमोटो केस करून घेयात म्हणून. हें सगळें पळयतना हांव कितलींशींच वर्सां आतां कुडचड्यार रावतां. हे कुडचडकार असो म्हाका खंयचोच मनीस दिला कारण मनमेळावो मनीस सगळ्या कडेन वागता. अशी विकृती ह्या कुडचड्यार जल्माक कशी आयली हो मोठो प्रश्न आसा. ही विकृती कुडचड्यार नासली. मागीर 2007 कितें तरी आयली आमी सोपली काय धरली परत ही विकृती तयार जाली. असल्या ह्या नराधमाक ही विकृती ही समाजाक आनी सांगलें समाजाक काळीमो सोड ही लजेची गजाल इतली कुडचडकाराक की कोणी जर कुडचड तुमगे तर ती केस घडली ती काय म्हणटलो तुमकां इतली लजेची गजाल आसा. सगळ्या लोकांनी एकवट दवरलो एकचार दवरलो. आमी ह्या केसीचेर आमची नजर आसतलीच प्रत्येकाने नजर आसतली की सरकार हाजेर कितें लक्ष दवरतलें. हो PI जो आसा PI कशी ही चार्जशीट फायल करतले हाजेर आमचें लक्ष आसतलेंच. आनी हांव सगळ्या लोकांक अपील करता तुमी एक पालक म्हूण तुमची जबाबदारी आसा ती जाणें विनेश बाबान सांगला ती तुमी पाळपाक पडटली. कारण आमकां खुबश्यो गजाली आयकपाक येतात की खुबश्या भुरग्यांच्या बद्दल आयकपाक येता आनी कोण इन्वॉल्व जाल्ले तें आयकूं येता. म्हाका दिसता तुमी पालकांनी आपली जबाबदारी आतां पाळपाक जाय. कारण मोबायल आयिल्ले कारण इजी अवेलेबल जाता सगळें जाता. पालकांनी एक आपली जबाबदारी म्हणून एक घेवपाक जाय. कारण ह्या गजालींतल्यान आमी कितें तरी शिकपाक जाय. इन्व्हेस्टिगेशन हे थरो जावपाकच जाय. तूं खंयच हयगय केली वचपाक जायना. कारण आमच्या सिस्टमाक अशें आहा की ह्या सिस्टमा भितर इन्व्हेस्टिगेशन जातना सुद्दां एक पळवाट दवरली वयता आनीक गुन्हेगार खंय तरी एक्वीट जाता. कोर्टां वयतरी केस उबी उरना आनी रोकडीच खंय तरी एक बरें कोणी लॉयर येता आनी ती टाक करून ताका भायर बेल आउट करता. सो हें जावूं जायना म्हणून हांव आमच्या लोकांकय सांगता की आमी हेजेर आतां हांगा जालें म्हणून कांय जालें ना. हांगा अशेंच आमची एकवट दवरया आनी ह्या गुन्हेगाराक सारकी कठोर शिक्षा जावतली हेजी आमी खात्री बाळगूं पर्यंत ह्या आमी सगळे एकवट दवरून आमी ह्या सिस्टमाचेर फॉलोअप घेत रावया. Based on that report of the Pudari, we called a newspaper reporter. त्याचे आम्ही स्टेटमेंट गेलं. So based on that statement, we drafted a complaint on behalf of state, and we have registered an offence under IT Act also and BNS, and we are arresting the accused. Accused name is Soham Naik. खंयचो तो He is from Madhegal, Kakoda. खंयची ती आहे Section Section 294A of BNS and 67 of the IT Act. So billable. No, non-billable. आता अरेस्ट Alright, formality follow. So there was no political pressure. So I was waiting for any victims. आणि हांव एक तुमच्या माध्यमांतल्यान क्लियर सो विक्टिम्स आहा जाल्यार आमचे फुड्यान एप्रोच जावपाचें. नाल्यार आमी तें जाय जाल्यार आमी तेंचे फुड्यान येता. ओन्ली जस्ट आमकां एक हिंट दिल्या बरोबर वी आर रेडी. मीन्स आमी कंप्लेन दिवपाक ते सपोर्ट करपाक येताय म्हणून. सो वी कॅन एप्रोच देम. नाव खंयचें जाता आणि सेफ्टी पार्ट. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओंकार देशप्रभू. आयतारा सांजवेळा वेर्ना भितरल्या रस्त्यार दुचाकी आनी इनोवा टॅक्सी मदीं टक्कर जावन दुचाकीचेर आशिल्ल्या दोगांकय जाग्यारच मरण आयले. हे दोगूय जाण जुवारी नगरात रावताले खंय. वेर्ना पुलिसांनी घडणुकेच्या थळार पावन चवकशी केली. म्हाका कोणें तरी कॉल केले हांव ताबडतोब हांगासर येयलो पूण ती दोग जाण हांगासर एक्सपायर्ड जाले अशें म्हणून आतां म्हाका इन्फॉर्मेशन मेवलां. आनी हो एक्सिडेंट जाला हांगासर आदोणे कुयेली हांगासर. आमी जायते फावटी म्हाका आमचे जे गांवचे भाव तशेंच भायले दुसरे आमचे जावं मारगांवचे जावं वास्कोचे जायते भाव म्हाका सांगताले हांगासर हो रस्तो भरपूर पिड्यार जाल्लो कितें एक्सिडेंट जावपाक चान्सीस आसा ताका लागून हो टार करून दी म्हणून सांगताले. आनी हालींच आमी हो टार केल्लो आनी हो टार करून म्हाका दिसता हांगा आमचे आदोळे टू कुयेली रोड देखून हो आमी टार केल्लो आनी सारको पाड जाल्लो. आनी हो म्हाका दिसता हे स्पिडीन कितें आहले अशें म्हाका दिसता. कितें आमकां सांगता ते भाशेन स्पिडीन आहले अशें आनी ताका लागून हो इन्सिडेंट जावपाक पावला. हांव एक रिक्वेस्ट करता आमच्या जे लोक आमचे सायडीन कुयेली टू आदोळे हयसर वयता ते लोकांक मातशें
सांबाळून वयचें कित्याक हो रोड टार केल्लो आसा आनी फास्ट वचप सोदता हांव हो नॅरो रोड आमचो नॅरो रोड आनी सायडीन दोनूय सायडीन झाडां बी आसा. आतां आमी आतां पळयले ते भाशेन चड दूख दिसलें आमकां की ते दोग जाण भुरगे ऑन द स्पॉटींग मेले. आमी येताले वेर्नासून आमगेलो मागीर ते कांसावले वचपाक वयतालो आनी आतां पळयलां ते भाशेन कितें आमी पळयलो हो रोड हो पयलो रोड कितें आसलो न्यू हॉट मिक्स केला. हेच्या पयलो सगळ्या वादान फुटलो आसलो आनी कितें आसलो लोकांचे हें येयल्ले रिक्वेस्ट म्हाका पासून कितले फोन येताले की अरे MLA सांग हो मातशें रोड कोर. सरपंच पंचायत सांगतालो VLM सांगतालो इवन पुलीस सांगताले की ह्या वादान सगळे दोनी सायडी फुटलो आहा लोकांक एक्सिडेंट जातले. आतां रोड केला बरो रोड केला पूण लोकांक न्हू आपल्यागे प्रिकॉशन घेवपाक जाय. लोकांक चोवपाक जाय बाबा आमी कितू फास्ट वयताय. सी एक्सिडेंट जाल्यार आमी दुसऱ्या रोडा ब्लेम करूंक जायना. रोड इज आहा आपल्यागेलो आपल्यागे कॅपेसिटीचे तो कितलो तुमी वयता फास्ट वयता ते जण एकल्यान चिंतपाक जाय. सो हिंग ब्लेम गेम करून कांय फायदो ना. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर. म्हापशा मतदार वाठारात एका अनोळख्याची कूड सापडली. ताची पिराय 40 ते 45 वर्सां आसूं येता असो अदमास आसा. पुलीस फुडलो तपास करतात. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. आज सकाळी म्हापसा मड्डार एका अनवळखी दादल्या मनशाची कूड हायली डिकम्पोज परिस्थितीत सापडल्या. ही घडणूक जेन्ना म्हापसा पुलीस स्टेशनाक कळ्ळी तेंच्यांनी ताबडतोब थंय धाव घेतली. अजून मेरेन ह्या व्यक्तीचे नाव पटूंक ना पण जी म्हायती मेळ्ळा त्या प्रमाणे ही जी बॉडी आसा ही खंय तरी भायलो मायग्रंटाची जावं शकता आनी ताची पिराय जी आसा ही 40 ते 45 वर्सां भितर आसपाक शकता आनी हाचेर सध्या म्हापसा पुलीस स्टेशन हो फुडलो तपास करीत आसा. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी अरुण नायक. आंबावली केपें खण ट्रक धन्यांनी बसका घेवन सरकारान वाठारात खणकाम परतून सुरू करचे अशी मागणी केली. उत्तर गोंयांत सरकारान खणकाम सुरू करपाक परवानगी दिल्या. फाटलीं 14 वर्सां खणकाम बंद आसा आनी लोक अजूनय वाट पळयतात. मुखेलमंत्री तारखो दितात पूण कसलीच कारवाई अजून जावंक ना. सरकारान आतां कसलेच पावल उबारले ना जाल्यार लोक हे प्रकरण आपल्या हातात घेतले अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या. आमी 2-3 म्हयने जाले तेच्यान वयरूच जाले आसले 4 म्हयने जेन्ना रेनी सिजन काबार जाता तेन्ना नंतर आमी हे मायनींग थोडे तरी हे सायडी रेवणां कावरी पिल्ला सुळगणा एक मायन तरी चालू जावची अशी आमगे एक अपेक्षा आसली. कारण नॉर्थ गोवाक ते सायडीच्यान 6 मायनी स्टार्ट जाल्यो आमची हे सायडीच्यान कित्याक एकूय जालें ना अशें आमी एक ट्रक ओनराची आमी हर आठवड्या मिटींग घेतात. आमी वचून CMा मेळ्ळे आमी आमचे आमदारा स्थानीक आमदारा मेळ्ळे वचून ताका सांगलें आमची परिस्थिती सांगली. आमी वर्सान वर्स आतां 14 वर्सां जालें आज मायनींग स्टार्ट जाता म्हणटा फाल्यां मायनींग स्टार्ट जाता म्हणटा अशें करून आमची 14 वर्सां बडयलीं. आज आमची दारां गाडी अशीच गोळमेन वचपा सारकी परिस्थिती जाल्या. आनीक हर वर्साक हेंच सांगता की फुडल्या वर्सा जातली स्टार्ट तेन्ना कोण म्हणटा डंपींग जातलें डंपींग तुमी पळोवया म्हणटा डंपींग चालू करया म्हणटा थंय पयलीं जाल्यार ग्रेट ना म्हणटा थंय दुसरी आनी कितें रोड ना म्हणटा अशें करून आमची हे 14 वर्सां बडयलीं. कावऱ्या पिल्ला रेवणां आनी सुळकणां हे सायडीचे आमकां कमीच कमी सरकारान आमकां कशें तरी आमचे पोट हे इतले ट्रक मालक हे येवन आपल्याची दीस वगडायता आनी आपल्याक काम मेळटा म्हणून एक हे विचार करतात जाल्यार गव्हर्मेंटान आमकां एक तरी हे सायडीच्यान तिनूय सायडीच्यान एक मायन तरी आमकां चालू करून दिवची. सगळे ट्रक ओनर सगळे त्रासान पडल्या. म्हणजे फक्त आमचे कडेन एक देखावा आहा एक गाडी घेवन भोवलो वो पात्रांव पूण तेका आतां हें कांयच ना तथ्य कांयच ना सामकेच आमी त्रासान पडल्या. म्हणजे तुम्ही बळे म्हणटा तशें एक ऑडियन्स काडून स्पेशल ऑडियन्स काडून ते मायनी स्टार्ट करपाचो जर प्रोसिजर सुरू जाता जाल्यार जाता तितके भितर बेगीन आमगे मिनिस्टरान जावं बाकीच्या आमदारान सावड्डेच्या आमदारान जावं कुडचडेच्या आमदारान सगळ्यांनी एक येवन बाकी गोंयचे इफेक्टीव कोण मायनींग आहा त्या सगळ्या आमदारांनी एक येवन CMाची भेट घेवपाची CMा कडेन डिस्कस करपाचें आनी हे गव्हर्नरा कडेन मांडपाचें. मायनींग बंद पडलें आतां 2012 मायनींग बंद पडलां. जायत जाण इतले डायवर्ट जाले दुसरी जॉबा गेले पूण जे जाणटी बीन मनीस आहा चड एजी मनीस आहा ते खंय वयतले. सरकारान समज सांगलें एक फावटी आमी हें चालू करपा ना म्हणल्यार कोण डायवर्ट जाताले. सरकार वर्सान वर्स एकूच उपाय सांगता की
फुडली वर्सां चालू जातले हो डंप ऑक्शन करता तो डंप ऑक्शन आनी कसो पॉलिसी चालू आहा तेका लागून थोडी आशेक लागून आमी म्हण एजीर खंय म्हण धांवतले तसो चालू जालें जाल्यार बारीकशे चड न्हू भरपूर हितून कितें आमकां साम पोट भरून साम खावपा मेळपाना थोडे आमगेले बायल भुरग्यांक पोसपा सारकें तर काम जातलें म्हूण आमी हितून पेंडींग रावल्ले. आतां सरकार एवरी टायम स्कीम काडटा आदिवासी ही स्कीम गृह आधार कार्ड ही स्कीम पूण आमची हे मायंड डिपेंडेबल सरकार केसो स्कीम काडटा आमची पडोनूच घालना ना सरकाराक जे सरकारान कितें तरी स्कीम काडपा जायी पर्रीकारान एक बाबा OTS स्कीम काडली बरी काडली तितूंतल्यान मातशें आमकां रिलीफ मेळ्ळो आतां हो आतां आहा तो प्रेझेंट सीएमान हेजेर चिंतपा जाय बाबा हे इतली वर्स जाले बेकार आहा मरता हेंगे भुरग्यां एज्युकेशन कितें करून जावपाचें तेंगे ट्रिटमेंट बाबा तेंगे घरांत जाणटी मनशां आहा तेंची हें सगळी कशें जावपाचें हें सीएमान चिंतपा जाय तो सीएमाचे दीस येयल्यार सीएमाक कळटा आसली न्हू आमची असले दीस येयला सीएमान जे लक्ष घालपा जाय पयर पासून आमी गेले हांव आसलो मिटिंगेक सीएम म्हणटा 15 दिसां भितर चालू करता असो ऑक्शन आहा तितले सगळी मायन डिपार्टमेंटा धाडटा सांग कितें खंयची डंप आहाय ते रेडी करता आनी 15 दिसांनी ऑक्शन चालू करता हांव म्हणना तूं एक्सकवेशन चालू कर म्हूण ओके नो प्रॉब्लेम ऑक्शन तर चालू कर डंप सिस्टम चालू कर एटलिस्ट जगपाचें आनी ना उरलें ना आमी यंग आसतना आमी गाडी घेयल्ल्यो आमचें पोट भरतलें म्हूण बँकां पयशे जमा करता म्हूण घेवना पूण सरकारान 14 वर्सां जालीं आमचे मायनिंग बंद करून आमच्यो गाडयो बेकार दवरल्यो आनी आतां सरकारान आमकां ग्रीन टॅक्स लायला आनी आमकां आनी दुसरें म्हणल्यार कितें आतां आमी जाणटी जालाय आमकां सगळे डायबेटीज प्रेशराक तें आमकां येयल्लें आसा आतां आमी जगपा कशें पोट भरपाचें वो आमी दुयेंस काडपाची काय गाडी आमी ग्रीन टॅक्स. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत गौतमी गांवकार आनी अरुण नायक. 9 एप्रिलाक जावपी फोंडा विधानसभा पोटवेंचणुकेचेर सगळ्यांचो दोळो आसा. भाजप पक्षाचो उमेदवार रितेश नायकान नामांकन दिला. या वेळार भाजप मंत्री आनी फुडाऱ्यांसयत लोकांचो बरो प्रतिसाद लेगीत दिसून आयलो. पळयात. हे मुखार व्हरपा खातीर परत एकदां भारतीय लोकांनी फोंडेच्या लोकांनी भारतीय जनता पार्टीक आशिर्वाद दिवचो. आमकां आशा आसा की ज्या पद्दतीचो गोंयचो विकास जाता त्याच धर्तीचेर आमी परत एकदां जे फोंडेचोय विकास कंप्लीट करतले. हे सगळ्या फाटल्या एक म्हयन्याभराच्या भितर हा पुराय ह्या मतदारसंघातल्या वेगवेगळ्या लोकांच्यो गाठी भेटी घेतल्यो वेगवेगळ्या विकास कामांचो शुभारंभ केलो वेगवेगळ्या विकास कामांचो फावंडेशन स्टोक हांव आनी म्हज्या बरोबर बाकीचे सगळे आमचे मंत्री हे कंटिन्युअसली फोंडेचेर लक्ष दवरून आसात आनी म्हाका खात्री आसा की जे विजन बाब रवी नायक हांच्यांनी पळयल्लें तें विजन पुराय करपा खातीर भारतीय जनता पार्टी ह्या फुडल्या 6 म्हयन्याच्या कार्यकाळात ते पुराय करतले. म्हणून हांव सगळ्या फोंडेकारां कडेन मागता की तांच्यांनी परत एकदां रवी नायक बाब तांकां श्रद्धांजली दिवपा खातीर तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाक मतदान करचें. गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत त्याच बरोबर महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टीचे आमचे आनी मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकर आणि आमदार गोविंद गावडे हांच्या उपस्थितीन भितर अर्ज भरिल्लो आसा. पक्षान जी जबाबदारी रितेश नायक एज कॅन्डिडेट म्हणून दिल्या त्या अनुसार आयच्यान प्रचारय ऑलरेडी सुरू जाल्लो आसा. ऑफिशियल प्रचार आयच्यान सुरू जाल्लो आसा आनी आमी पूर्ण बहुमतान हे जिखतले हो एकदा ठाम असो विश्वास आसा. आयज बरो दीस आसा बरेचशे मोर्चाचेर बरे सगळे आसा सगळे आमचे बरोबर जे आसा आमी दळवी आसूं नावेद आसूं विरेन ढवळीकर आसूं सगळे आसा आनी पयलींचे सगळे सिनियर कार्यकर्ते सगळे एकठांय हांगा सगळे मेळून आतां तुमी सगळे पळयल्यात म्हाका सगळे आसते माने आसता मनोहर हडपयकर मागीर उदय डांगे आसतालो आनी बाकीचे सुनील देसाय आसताले सगळे एकमूट आनी एक जुटीन हे सीट आसा ते पूर्णपणे बहुमतान जी पारंपरीक मतां आमची आसा आमी स्वता सगळे कार्यकर्ते प्रामुख्यान सगळे ह्या फावटी काम करून जे स्वप्न आमचें आसा ते पूर्ण करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी थंबींग मेजॉरिटी तुमी जर आमचे लोकसभेची मतदान पळयत जाल्यार प्रत्येक फावटी लोकसभेच्या मतदानात हांगा फोंड्या जवळ जवळ 4.5 ते 7.5 हजार लीड आसता काँग्रेसी पेक्षा आनी हेच इक्वेशन दवरून हे इलेक्शन जातलें ह्या बद्दल दुबाव ना आनी त्या खातीरूच जैत हे 100% आसा. फक्त सगळ्यांनी काम करून एकामेका हातभार लावन मुखार वचपाक जाय आनी तें आमी करतले अशें नमूद करता. येणाऱ्या 15 दिसांत आमच्यो सगळ्यो ज्यो कार्यकर्त्यांच्यो मिटिंगो आसा त्यो आमी कंबायन घेतले. मुख्यमंत्री आसतले दामू नायक आसतले रितेश आसतलो आनी आमचे सगळे म्युनिसिपालिटीचे सदस्य आसतले जेणे करून
लोकांक एक मेसेज वतली की सगळे जे आसा ते आमचे बरोबर आसा. ही कॅम्पेनींग आमी घराघर भोंवता आनी सगळे आमचे पंच सरपंच आमचे कावन्सिलर चेअरपर्सन आनी सगळे आनी आमचे वांगडी सगळे आमी भोंवता आनी आमकां दिसून आयला की इतलो बरो प्रतिसाद आमकां मेळ्ळा आनी म्हाका दिसता खातें आसा हो सीट आमी खूब मतांनी जिखतले आनी आमकां विश्वास येता की जे कार्य ऑनरेबल म्हणजे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आनी हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सगळे कॅबिनेट मिनिस्टर्स आनी सगळे MLA जे कार्य करता गोंया भितर ते पळोवन म्हाका अवश्य खात्री आसा की हे सीट आमी भारतीय जनता पार्टी खूब मतांनी जिखतले. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर.